मिराबाग जुवारी न्हंयचेर बंधारो उभारपाक थळाव्या लोकांचो खर विरोध आशिल्लो। दरम्यान कॉन्ट्रॅक्टर काम करपाक आयिल्लो आसतना पुराय वाठारांत तणावाची परिस्थिती निर्माण जाली। खंय तरी बरोच मोठो वाद निर्माण जालो। लोकांक विश्वासान न घेता कोट्यांनी रुपया खर्च करून ह्या बंधाऱ्याचे काम सुरू जावंक लागिल्ले असो थळाव्यांचो आरोप आशिल्लो। याच संदर्भात सुमार 8 गांवांचे लोक एकठांय येवन तांणी ह्या बंधाऱ्याचो विरोध करत आवाज उठयलो। ज्या उपरांत हे काम खंय तरी थांबले। संकेत, काल तुम्ही घरान घेतले आसा आणि नेक्स्ट स्टेप कसो आसतलो जो कोण हांगा पळय ते खातलो हो देव खातो तांकां पळय तेंची परिस्थिती कितें जातली ती तूं पळय। हो लास्ट कॉन्ट्रॅक्ट आसतलो कळ्ळें न्हू। हेजे मुखार हे कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक पावपाना। हेंचे हाल जातले। हे पयशे आहा पळय हांकां वखदाक पडटले। काबार जातले काबार खावपा पावपाना काबार जातली पळय तूं। सगळी फॅमिली खानदार काबार जातले हेंचे। काय सगळे पुरुष मारू धरून आमगे झरी देव धरून हे सगळे देव खाता हांकां पळय तूं। हेंची परिस्थिती हेंची सगळी फॅमिली पळय कशी काबार जाता पळय ती पळय तूं। हांगा येवन आमची स्थळां येवन हांगा हात घालता हे केदी कापसतात रे हेंची केदी कापसतात। हो फाटली फाटी हो मागे भाटा येवन हांगा रस्तो करतालो हो। आतां पायप व्हरोन म्हाजी प्रॉपर्टी उडयल्या। कोणा परमिशन घेतलें आनी विचार। आमगे प्रायवेट प्रॉपर्टी उडयल्या सायडीन। तुका रस्त्यार उडय आसलेली गव्हर्मेंटा रस्त्यार उडय सायडी कित्याक उडयलें ने कोणा विचारून उडयलें कोणा विचारून उडयलें तुवें अंडर सर्वे नंबर 80/1 कोण खंय कित्याक पायप उडयली। म्हाजी प्रॉपर्टी वयर करायनी आसा पायपा तुजी पायपा तुजी कामून तू कित्याक कर तू कित्याक येयला तुजी काम तू कित्याक येयला तू कित्याक पंपाक कोण लागता पंपाक कोण लागता पंपाक कोण लागता तुझकडे आसा कोण मारला आज मीडिया कडे मारला हेच्याकडे पेपर आहे आम्ही किती हांगा हांगा हे काम आम्ही पेपर लागत पंपाक कोण सांगता वो कोण रे वो कोण तो कोण तो पहिले आम्ही क्लियर करा वो कोण तो आमको पहिले क्लियर करा वो कोण किती करता आम्ही पेपर आहे ते काम पहिले करा ते काम पहिले वर ते अधिकार द्या घेऊपा सांगता तो नका आमची काय देऊ काय तो इंजिनियर यो कोण यो वो आमचं लागला वो बसलो वो दादागिरी करता वो दादागिरी करता एक तो गावकारा आमच्या परमिशन हे गणितले अशें दिसून येयलां आमकां आतां की जे आज जे कितें चल्लां ते अधर्माच्या मार्गान चल्लां कायदेशीर काय ना तेजी कागदपत्र म्हण कितें हें म्हण तें म्हण एक सरकार एक उर्मट पद्दतीचो कॉन्ट्रॅक्टर हाती धरून लोकांची दहशत निर्माण करून हे आपले बेकायदेशीर जे प्रोजेक्टाचे जे प्रकल्प आसात ते खंय तरी लोकांचे लादपाक सोदता हें सिद्ध जाले कडेन आसा। तेन्ना आमी ह्या सरकाराक सांगूंक सोदतात की हे तूं जें कितें चलयलां अधर्मान लोकांचे नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट हाडून लोकांचे लादून हे तुमी यशस्वी जातल्यान जिखतले हे तुमी सपनां चिंतूं नाकात। आज गोंयभर तुमचे विशय जे पळय अप्रचाराचे तुमचे जे कितें पसरलां तुमचो तो कितें चल्लो वेव्हार तो असंतोश हो पसरले कडेन आसा गोंयभर तो आज वाडत चल्ले कडेन आसा। आज तुमी विनाशा कडेन तुमची वाटचाल चल्ले कडेन आसा। जागी जायात अजुनूय जागी जायात आनी हे लोकहिताच्या मार्गान वाटचाल करात नाजाल्यार तुमचो हो समाज हो गांव हो गोंय तुमचो तुमकां खंय तरी जाग्यार बसय शिवाय रावची ना।
काल आमी ह्या दिसा 2 वर्सां जालीं आमी हे बंदाऱ्या लागून आमगे हांगा सगळे गांवां डिस्टर्बन्स जाले कडेन सगळें आशिल्लें हें सगळ्यांक खबर आशिल्लें कोणाकूच हो बंदार म्हणटा नाका आशिल्लो कित्याक सगळें आमच्या गांवच्या लोकांनी महिलांनी हें कितें घडलां गांवांत तें सगळ्यांक खबर आसा म्हणून तो आमकां बंदार म्हणटा नाका आशिल्लो. दुसरें आमी काल एक महासभा घेतलेली हांगा सकयल आमगे सगळे 8 गांवचे जे एफेक्टेड आशिल्ले ते लोक येयल्ले तांकां सगळ्यांक घेवन आमी मिटींग घेतली आनी काल जाहीर केल्लें की आमी हें काम चालू करपाक दिवचें ना म्हणून. पयलीं म्हणल्यार कित्याक ते कामां कांय पेपर्स नाशिल्ले कांय ना लिगल डॉक्युमेंट्स ना कांयच नाशिल्लें परमिशन नासलेलें एनओसीज नाशिल्ल्यो कांयच नाशिल्ल्यो कळ्ळी. सो आमी तांकां सांगलेलें 100 फाटी आमी ते हांकां मिनिस्टर हेका आमचे WID ऑफिसर आशिल्ले तांकां सगळें आमी सांगलेलें की लोकांक विश्वासाक घेया आनी हें काम चालू करा म्हणून. ते कशें आयकना जालें 2 वर्सां आमी तांच्या ऑफिसान दार भोंवन सीएमाची दर तुगेले आमचे WID मिनिस्टर दर आमकां सगळ्यांक सांगताले पूण कोणाचोच हें घेतला. सो तेणी आयज काल आमची मिटींग जाली सगळें आमी सांगिल्लें तरी पूण तेंची कापसतात पळय हो कॉन्ट्रॅक्टर येवन आमकां धमकी दिवपाक लागलो तुमी जाता तें करा म्हणून. तांकां सगळे आमची महिला जी आसा तूं म्हणटा तसो आमची सगळी ती म्हणजे तांचो पावर आशिल्लो एक युनिटी आशिल्ली गांव ते सगळो गांव एक आमगे एक जालो सगळे आमगे सिनियर दर भुरगीं दर महिला दर सगळी एक जावन तांकां कितें म्हणटा आमी थंय सांगलें की हें तुमकां काम करपाक दिवचें ना म्हणून हें कशेंच दिवचें ना म्हणून. काल आमी घरांतूच घातलेलें आमचे हेणे जे गांवकार आसा तेणी की हे कोण कामां इनवॉल्व आसा तांकां तुमी रोखडेच 2 दिसां भितर दाखोवचें म्हणून. आनी आयज साक्षात तो कॉन्ट्रॅक्टर आहले तेगे नवीन गाडी 1 वर्स बी जालें ना आयज तेगे 1 वर जालें ते गाडी स्टार्ट जायना लास्ट जे पोकळी नाशिल्ले तेजी बॅटरी काडली आनी तेची गाडी स्टार्ट केली म्हळ्यार हो चमत्कार पळय देवाचो आमचो जो बसलो आमचो मारू तेजो कितलो पावर आसा आनी कितें आसा तें आनी हे खेळटा तेंच्या वांगडा हें कितें. आयज न्हू हे गव्हर्मेंट जो आसा BJP गव्हर्मेंट सगळे कडेन हेंची हुकुमशाही चालू जाल्ली आसा. हे लोकांक तर कोणाक विश्वासाक घेयना आनी लोकांचे सेंटिमेंट्स आसा पळय तेय ते अंडरस्टँड करना. काल आमी येदी व्हडली मिटींग घेतली थंय आमी गव्हर्मेंटाक एक मेसेज दिली बाबा आमी हांगा हे प्रोजेक्ट करपाना तरी आसतना हेणी कापस्ताद करून आयज हे काम चालू करपाक येयले. पूण हे जे गांवचे आमचे मिराबाग गांवची बायलां आनी जे आमचे जे लोक आसात जावं सायडीचे जे आमचे धड्या वयले पणटे मळ्याचे हे सगळे लोक आयज हांगा येयले आनी तेणी आपलो जो कितें पावर आसा पळय तो दाखोवन दिलो. आमी ह्या गांवच्या खातीर आमची ही सैम आमचे राखपा खातीर आमी कितें करपाक शकता हें आयज ह्या सगळ्यांनी आयज दाखोवन दिल्लें आसा. आनी दुसरी गजाल काल आमी देवा कडेन आमचो मारू देवा कडेन एक सांगणें घातलेलें जो कोण हांगा हे तुमकां जे देवांची देवळां आनी आमची जी सगळी सैम निसर्ग काबार करपाक येतले तांकां तूच खंय तरी बुद्ध दी आनी तूच तांकां कितें तें दाखय म्हणून. आयज ह्या देवाची इतली सासाय ही तुमकां सांगता हांव की हे जे मशीन सकयल आसलेलें कळ्ळें न्हू तें आमी आयज वयर काडपाक लायले आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर जी आपली जी न्यू गाडी जी ती घेवन येयल्लो तिका 1 वर्स सुद्दां जावना आसतलें ही गाडी तेणी घेतल्यार इतली न्यू गाडी ती पयल्यार जी त्या जाग्यार जो तो चलोवन येयल्लो ती गाडी तेजी स्टार्ट जायना जाली बंद पडली. ही ह्या देवाची सासाय ह्या JCB ह्या पोकलिनाची बॅटरी काडून दुसरी बॅटरी लावन ही गाडी आयज स्टार्ट मारलेली आसा म्हणल्यार तुमी पळयात ह्या देवाची कितली सासाय आसा ती. आनी ह्या देवा फुड्यान मुखार येवन खेळटात. हांव तांकां आतां मुखार आनीक शिटकावणी दिता तुमी आमची ही जी पेशन्स आसा पळय ते टेस्ट करनाकात आमची पेशन्स टेस्ट करनाकात. आमी सगळे सोडलेले आसा आमी चिंतलेले आसा मेल्यार जाता पूण हे तुमकां असले डिस्ट्रक्शन करून आमचो गांव का वाठार काबार करपाक आमी कशेंच दिवचे ना. तुमकां इतली शिटकावणी दिता गोव्हर्मेंटाकय सांगता तुमी हेज्या मुखार हांगा जर कितें करपाक येतले जाल्यार आमी सगळे रस्त्यार न्हिदतली मशिनरी जावं कितें आसा पळय ती आमची वयल्यान तुमकां व्हरची पडटली तेन्नाच तुमी काम करात. हे सगळो गांव पयलीं काबार करा आमकां मारात आनी मागीर काम करात तुमकां कापस्तात आसतल्यार. आमी जिते आसा सर हे हांगा तुमकां असले फालतूपणां हांगा येवन करपाक मेळपाना. आमचो गांव काबार करपाक मेळपाना आमची जुवारी न्हंय काबार करपाक मेळपाना. आमची जी देवळां आसात आमची राखणदाराची देवळां आसा आमची पुरुश मारवाचे देवळां आसात ही तुमकां काबार करपाक आमी कशेंच दिवचे ना आनी आमी ठामपणान तुमच्या विरोधान मुखार उबे रावतले.
नमस्कार. आम्ही सावडे मतदारसंघाच्या मेराबागान आसा आनी मेराबागाच्या जुवारी नदीचेर जो बंधारेचा नियोजीत केला सरकारान ताका विरोध करपा खातीर लोक आयज तुटून पडलेले आसा. काल एक जाहीर सभा जाली आनी ह्या सभेक दाखोवन दिलें की मेराबाग किंवा बाकीचे 8 गांव जे आसा तेंचो एकवट कसो आसा. आनी मोस्टली जर सांगपाक गेल्यार आमी स्पेशली सांगता हांगा बायलांची जी युनिटी आसली, बायलांचो जो ह्या ताकद आसली, अशें म्हणटात की दुर्गा जेन्ना बायल जे केन्ना हें बसतना दुर्गा जाता आनी दुर्गा जावन हें करता. आयज तेजी प्रत्यक्षाक हांगा दुर्गाचें स्वरूप हांगा पळोवपाक मेळ्ळें. जो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक अक्षरशः हांगा धांवडून घातलेलो आसा. हांगा स्थानीक लोक आसा त्या लोकांनी, भुरगीं आसा जाणटे आसा, हेंच्यांनी प्रश्न केले की तुमी खंयचे कायद्यान हो बंधारो किंवा खंयच्या हेजेर सरकारचे किंवा कोणाच्या आदेशाचेर हो बांदता तेंच्यांनी उतर नासलें. आनी जेन्ना पुलिसांनी हांगा जर हें जालें मोठो हांगा एक कर्नर जावपाक शकतालो आनी कॉन्ट्रॅक्टर धांवलेलो, इंजिनियराक हांगा घारे धरलो आनी कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान तांकां सगळे प्रश्न विचारले. पूण कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर पळयत जाल्यार तेंचे कडेन एकच उतर नासलें. म्हणटनी हो बेकायदेशीर बंधारो वयता आनी हो बंधारो हाडपाचें षडयंत्र जें आसा, अशें म्हणटात की गांवचे जेन्ना भेटी आसता तेन्ना तसली गजाल जाता आनी गांव काबार जाता. आनी हीच तितूंतली एक गजाल जाल्ली आसा. आनीक लोकांचें एक म्हणणें आसा की बंधार आमकां नाका, कारण बंधार जर येयलो जाल्यार कितें फेस करपाक पडटलें हें सगळ्यांक काल सांगलें आसा. पूण आयज मुद्दम जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर येवन जबरदस्तीन जेन्ना हांगा लोकां कडेन वाद घालपाक लागलो आनी तुमकां जाय तें करा हें जेन्ना तेजे शब्द तोंडांतल्यान भायर सरले तेन्ना लोकांचो सुद्दां हांगा खंय तरी एक ताबो सुटलो. आनी अशे स्थितीक आमी एकच म्हणटा की देव हे जागृत आसता आनी मारू जे आसता हे शिमे मारू आसतले किंवा बाकीचे हे सदांच जागृत आसता आनी ते रातची भोंवता आनी तेंची रातची भोंवता आसतना तेंची वाट जेन्ना पळयतात तेन्ना तेय बीन वोगी रावना. जे घराणे घातले आसा सकाळ सुद्दां संकेत भंडारी हेणी सुद्दां देवाक सांगलें की जे कोण हितून इनवॉल्व आसा तेजे सत्यानाश जातलो, घर काबार जातलें, पिळगी काबार जातली. आनी एक उदाहरण जें आसा, जे कॉन्ट्रॅक्टर हायब्रीड गाडी जी आसा 1 वर्साची नवीन गाडी ती सुद्दां स्टार्ट जालना. म्हळ्यार ह्या मारुलें कितले पत हांगा हें आसा, म्हळ्यार तेजी सत्यता आसा, कसो हो ह्या गांवचो सीमेचो राखणदार आसा हें दाखोवन दिल्लें आसा. म्हणटनी देवा कडेन जशें लोकां कडेन खेळटा ते देवा कडेन खेळचे न्हू हें लोकांनी सांगलां. आनी हो बंधारो जावपाक कसोच दिवच ना. हेजे खातीर आतां तुमी फाटल्यान पळयता की हें आंदोलन हें खंय तरी चिगळपाक जायना. हेजे खातीर सगळे लोक बसोन विरोध जो आसा फाटल्यान पळयतात, निवळ करतात, आपा आसा, सगळे आसा. आनीक विरोध हे जातलो, हेजे विरोधाक खंय तरी बळी पडपाक किंवा विरोध करता आसतना त्या लोकांचेर दडपण येवपाक जायना. हेजे खातीर ते आयज आयच्यान हांगा ह्या आंदोलन जें आसा ते चालू करतले. म्हणटनी लोकांचो युनिटी आयज गोंय सरकाराक जर पळयत जाल्यार प्रत्येक मनशाक आयज न्याया खातीर आपल्या हक्का खातीर रस्त्यार देंवचें पडटा. आनी रस्त्यार देंवल्यारच खंय तरी मेळटा. कारण चिंबल सारके आमी जर पळय युनिटी मॉलाक लोकांनी आयज ओपोज केला आसा. सेम गजाल जी आसा आयज बंधाऱ्या खातीर ओपोज जाल्लो आसा. उपेग आसतले बाकी सगळे ते कार्यकर्ते किंवा लोक जे आसा हे सगळे पक्ष विसरून म्हणजे तशे खंयचो पक्ष असो न्हू पूण पक्ष विसरून आपलो गांव वाचोवपा खातीर 8 गांवचे लोक आयज हांगा तयार जाल्ले आसा. 8 गांवचे लोकांचे हांगा ओपोज आसा. आनी हे सरकारान खंय तरी जाणून घेवपाक जाय आनी तात्काळ म्हणटा तशें हो बंधारो हांगच्यान खंय तरी व्हरपाचो तो व्हरपाक जाय. कारण आपले मतदारसंघाक जेन्ना उदक जाय त्या मिनिस्टरान आपल्या मतदारसंघाचो विचार करपाक जाय. दुसऱ्याच्या मतदारसंघाक येवन हांगा घुसपूस करप आनी तो गांव काबार करून दुसरे खंय तरी मतदारसंघाक उदक पुरवठो करप किंवा इंडस्ट्रीक उदक पुरवठो करप हें योग्य ना अशें लोकांचें मत आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.